ಆಕಾಶವಾಣಿ ಮಂಗಳೂರು ಕೊಂಕಣಿ ಕಾರ್ಯಕ್ರಮ. नमस्कारो श्रोत्र बांधवांनो, साहित्यिक सांज ह्या कार्यक्रमांतू आजी MP रॉड्रिगस म्हळाले लिखणे नावान बरयतलो साहिती कवी मेरियन पौल रॉड्रिगस हांगेल संगाता संवाद ऐकुव्या. संवाद चलायसून दिता कन्सेप्टा फर्नांडीस. मोगच्या ऐकोप्यानो, आज आमच्या स्टुडियोंत कोंकणींतलो एक विशिष्ट साहिती कवी मेरियन पौल रॉड्रिगस आसा. आमी कोंकणी वाचपी तांकां MP रॉड्रिगस म्हणल्या नांवान वळखता. तांचें साहित्य, तांचो वावर, हव्यास आनी हेर विशयांची माहिती आज आयच्या कार्यक्रमांत दिवंक आमी प्रयत्न करता. MP रॉड्रिगस बाब, तुमकां आमच्या सर्व आयकोप्यां तर्फेन ह्या कार्यक्रमाक बरो येवकार मागता. देव बरें करूं. आमी खंयचोय विशय सुरू करतना पाटी वेचें, आमच्या बाळपणाक वेचें एक संप्रदाय म्हणल्यार बरें आसता. तशें जाल्ल्यान तुमच्या बाळपणा विशयांत, तुमच्या आसल्या सांगात्या विशयांत, तुमच्या शिकपा विशयांत थोडें पयलें उलोवया गे. हांव जल्मल्लो गुरपुरफेजीच्या कावडूर वाड्यान. आमचो ग्राम कोळंबे. माय बाप जॉन विलियम रॉड्रिगस आनी बेनेडिक्ता रॉड्रिगस. आमी ओटू 7 जाणां भुरगीं. पयलींची तेका चेडवां, उपरांत हांव आनी म्हजे फाटल्यान तेका भावणां. म्हजें सुरविलें शिकप इगर्जेच्या इस्कॉलान जालें 5वी पर्यंत. मागीर 8वी पर्यंत रोजा मिस्टिका इस्कॉलान जालें. हायस्कूल बचपे सांजुजेच्या हायस्कूलान जालें. तुमी मंगळूर शहराक लागींच आसल्यार एक ग्रामीण प्रदेशांत तुमचो जल्म आनी शिकप आनी पुराय जाल्लें न्ही. आनी आमकां इस्कॉलाक वचोंक जायते वाट चलाचें पडटलें. 2 मैलां चलाचें पडटलें आनी बचपे वचचें जाल्यार 5 मैलां चलाचें पडटलें. तें आमी एक रस्त्यान नाल्यार गाद्या मेरांनी राणां मोल्यांनी चलोवन आमची वाट सक्सेस. हांव म्हज्या सट्टा भावणां संगी वचोंक ना, कित्याक आमकां 3 वर्सांचें अंतर आसलें. आनी तशें हांव हायस्कुलाक येतना शेजारच्या भुरग्यांक वटूंक आमी चलोवन वेताले. गाद्या मेरेंतल्यान वळादेगेर वय आमकां 2 वाटां आसल्यो. एक राज रस्त्यान वेचें, ना जाल्यार भितरल्या वाटेन वेचें. पूण प्रकृतीची सोबाय पळोवंक मेळटली. गुरपूरची न्हंय कुड्याळ हेच्या वाटेक आसा. आमचें तिशेन पडलें घर कैकंबा जंक्शनाचेर गुड्या सकयल घर. आमकां 4 वाट्यांनी गटयो सोडचें पडटा आमचें तेन्ना वचचें जाल्यार. म्हळ्यार कश्टांचें जिवीत, परिश्रम. घरांत कितें सागोळी आसली की त्या वेळार? आमकां सागोळी आसली, माडा माडयेचें हिताल आसलें, गादे आसले. हेणे भात कणीक मिरसांगे रोपत जाताना तेणे माडयेचें भोपाळ. तशें आमकां मस्त काम करचें पडटलें. वर्साच्या 12 म्हयने एक ना एक काम आसतलें. ते गिमे दिसान काजू विसूंक पडटल्यो. ग्रामीण प्रदेशांत शिकच्या सकड भुरग्यांक त्या वेळार घरांनी काम करूंकूच असलें, रेस्त जावं दुबळो जावं. आनी एका नमण्याचें एक समृद्ध वातावरण म्हणटा आनी जिविताक लक्ती जणवाय मेळचें कामां पुरो करनच भुरगीं इस्कॉलाचें शिकप करतालीं. वय ही एक बारी खुशीची गजाल. कितें म्हळ्यार आमकां सर समुदायाची वळख आशिल्ली आनी बरो संपर्क आशिल्लो. आमच्या घरा मुस्लीम वेपारी येवन 1 म्हयनो रावताले आनी आमगेरच रांदताले आनी आमगेरच तांचे नमाज करताले. तशें हिंदू भाव भयणी तांच्या फेस्तांक आमचे नाल्ल व्हरून आमकां पोळी हाडून दिताले. तसलो बरो एकवट माया मोगत्या दळ आसलो, मैपास आसलो. आनी आसलें कितें तें वांटून खावचें त्या दळा हळल्यांनी आसची रिवाज ती प्रवृत्ती आसली. आमच्या घरा कांय रांदवे जाल्यार ती आंगडी मोलाक विकच्या प्रसड शेजाऱ्यांक वांटून खावचें ते आसली. आनी काही काजारां सोबाणां जाल्यार सगळीं मेळून सांगाता मेळून काम करतलीं. वय चरित्रांतले विशय म्हणल्यार बरें आयकता. कितें जावं तसलें एका समृद्ध बाळपणांत तुमी हांगा शिकप केलें. ताचे उपरांत तुमचे जिविताचें पैण कशें मुखार गेलें? ताचे उपरांत हांवें म्हजें PUC सेंट लुशियस कॉलेजींत केल्लें. मागीर हांव मुंबय गेलो. मुंबयंत 6 वर्सां हांवें काम केलें. म्हाका अंधेरीतावन वर्ली वचचें पडटलें. वचचें जाल्यार तेणे ट्रेनार आनी बसार तशें वचचें पडटलें. तें पयलीं कश्टांचें आसलें. संजेर 2 वरां बसाक रावलो आसा हांव. BSTच्या बसा खातीर संजेर 2 वरां अंधेरीतावन महाकाळी वचूंक बसाक रावलो आसा हांव. रेल्वे स्ट्रायक दळा 74 रेल्वे स्ट्रायक जाल्ली. त्या दळा सकाळीं 3 वरां संजे 3 वरां बसार रावलो आसा हांव. म्हळ्यार जिवितांत सरनमण्याचे कश्टी आनी परिश्रम तुमकां भोगूंक मेळ्ळा म्हण जालें. हांगा मंगळुरांत आसतना तुमी कविता बरोवंक सुरू केल्ले आनी त्या वेळार ल्हान प्रायर 20 वर्सांच्या 21-22 वर्सांच्या प्रायर बारीक प्रास बरीत पदां तुमी बरयल्लीं. म्हळ्यार ताका संगीत सजोवन तें गायन करूं जावचें तसलें. तातूंत धार्मीक एक चिंतपाची आनी वडणेची पदां तुमी सुमार बरयल्यांत. तें तुमकां संगीत आनी धार्मीक साहित्य कशें आवड आयली ताची? ती गायनां बरोवंक कारण आसलें.
तेदळा म्हजो मोगाचो मनीस म्हाका स्फूर्ती दिल्लो फादर J.C. रॉड्रिग्स. तो ताच्या सुमार 50 वर्सां प्राय जाल्या उपरांत कर्नाटका संगीत शिकलो कर्नाटक शास्त्रीय संगीत शास्त्रीय संगीत शिकतालो. पद्मनाभ आचार्य संगीत आनी शास्त्रीय संगीत शिकलो तो. आनी तातूंत ताणें प्रावीण्य पंडितपण जोडलें. आनी त्या संगीतांत आमची दिवस्तुतीची गायनां लिखलीं. आनी ताका गायनां ताळ येतो घालतालो जाल्यार ताका शब्द जाय आसले. ती कवाणां हांवें ताका बरोवन दिले. सुरवेर सुमार गायनाचे हांवें ताका लिरिक्स बरोवन दिल्ले. आतां भक्तीक गितां गायना म्हणटाना तातूंत एक बरो प्रास आसूंक जाय, तातूंत अर्थ आसूंक जाय, जोगते शब्द समा जाग्यार बसूंक जाय. तशें म्हणटना एक त्या नमण्याची गायनां गितां बरोवंक थोड्यांक जल्मान ते येवयेत. आनी थोडे फावटी मार्गदर्शन बऱ्या जोगत्या वेळार म्हणल्यार बरी पदां गितां बरोवंक साथ जातात. म्हाका मार्गदर्शन मेळिल्लें. म्हणजे ती आशिल्ली कवितेची रूस पळोवन म्हाका मोन्सिंजर सिला मिनेजाक वचून मेळ म्हूण सांगलें. सिल्वेस्टर मिनेज तो राखणोचो पयलो संपादक आशिल्लो. तुमी व्हड जावन येतना तो निवृत्त जाला आसतलो, बरे उत्तर प्रायर आसलो. म्हज्या बाळपणांत तो संपादक आशिल्लो. मागीर तो निवृत्त जावन फादर मुल्लस आस्पत्रेच्या व्यायामांत आशिल्लो. आनी त्या दाळा ताका चलोवंक आनी सारकें जायनासलें. तांचे सरशीन गेलो, 2-3 कविता घेवन गेलो. कविता वचून तो म्हणालो ह्यो कविता न्ही. त्या दाळा म्हाका आंगार शेळे उदक उतरल्या बरी जालें. खंडीत भोवशे त्या वेळार उमेदवंत तरणाटो हांवें कविता बरयल्यात, म्हज्या कवितांक ताळो सजोवन संगीत सजोवन गायन केलां. तितलें जाल्या उपरांत तुवें बरयल्यो कविताच न्ही म्हूण कोणें सांगल्यार खंडीत एक तर ताणें तशें सांगच्याक कारणय आशिल्लें. आनीक म्हाका बेजाराय जावंक नजो म्हणल्या खातीर तो म्हणालो तुवें बरयल्ली ती कामना म्हणटाय पळय ती राखणोऱ्यांच्याकी बरी आसात म्हणालो. आनी तो म्हणालो आळे अशें कविता बरयल्यार जेवता वेता चलता रावता ते प्रास घालूंक बारी सुलभ. आखरेच्या शब्दांक बरे शब्द घालून प्रास घालूंक बारी कश्ट, एक शब्द सोदिचे पडटा. तशें ताणें लुईस मस्करेंजान बरयल्ल्यो कविता ताचे कडेन हातप्रती आशिल्ली. ताणें लुईस मस्करेंजान बरयल्ल्यो कविता म्हाका दाखयल्यो, वाचून सांगल्यो. आनी कशें ताणें लुईस मस्करेंजान प्रास केल्यात एका कवितेक. ताणें म्हाका सुरू दाखयल्ली कविता तूं ल्हान तुंब्या वतांत उब्या कसलें तुजें देणें. ती ताणें कविता म्हाका कशें ताणें प्रास केल्यात म्हणून सांगूंक ताणें प्रयत्न केले. आनी ताणें म्हाका शिकयलें कविता कश्यो जायची आनी कशें प्रास घालचें. तशें जावन कोंकणींतल्या प्रवीण मनशा कडेन त्या दाळाचो कोंकणीचो पंडीत आसलो मोन्सिंजर सिला मिनेज. ताचे लागीं म्हाका एक शिकसो एक अनुभव मेळ्ळो, अवकाश मेळ्ळो, अनुभव मेळ्ळो. मस्त जाणांक अशें जायना. अप्रूपशें थोड्या नशीबवंतांक अशें बरे मार्गदर्शक जोगत्या वेळार मेळटात. ताच्या उपरांत तुवें तवळच्या कोंकणी हप्त्याळीं पत्रां आनी म्हयन्याळीं कसलीं नेमाळीं पत्रां आसलीं. सुमार पत्रांनी तुवें बरयलां वेळा काळाक. सुमार एक 40-50 वर्सां पयल्यान बरोवंक तुवें सुरू केल्लें. त्या वेळार मंगळुरांत बरें एक वातावरण आसलें म्हण बघता. म्हळ्यार कोंकणीची एक आवड आनी उमेद मोग तें परत दिसतालें गी. त्या वेळा श्रीवंतान J.C. वेगस तो कोंकणी खातीर जायतो वावर करतालो. आनी कोंकणीच्या उदरगती खातीर ताणें काणीक पत्र ताणें हातीं घेतिल्लें. आनीक बारी रंगाळ तरान तो फायज करतालो. ताचें साळक प्रकाशन आशिल्लें. आनीक त्या साळक प्रकाशनांत बूक प्रगट करतालो. आनी ताणें काणीक पत्र हातीं घेतलें. आनी काणीक पत्रा खातीर बरपां बरोवंक ताणें म्हाका उत्तेजन दिलें. तो म्हणालो तुवें बरयल्लें छाफ्राकी पसंद जाला म्हण. त्या दाळा म्हाका मस्त उत्तेजन मेळ्ळें. तशें हांवें ताच्या काणीक पत्रार बरोवंक सुरू केलें. छाफ्रा देखोस्ता त्या दाळा एक नावाडीक बरोवपी कवी म्हणून त्या दाळाचो आसलो मंगळुरांत. एक सर्टिफिकेट मेळ्ळ्या बरी जाली. वय सर्टिफिकेट हांवें सुरवेर बरयल्लें. ती तांची सुप्त आशा म्हळ्यार गुपीत आशा म्हळ्यार चलयां विशांत हांवें बरयल्लें. आनी तें वाचून छाफ्राक भोव खुशी जालो म्हूण श्रीवंतान म्हाका सांगलें. आनी तशें म्हाका उत्तेजन मेळ्ळें. ताचे उपरांत मुंबयांत हांवें पैनारी पत्रार खैंतान मनीस आनी ते तशें बरयलें. तुवें बंबय आशिल्ल्या वेळार पैनारी पत्रान तेंतान बरोवंक सुरू केलें. त्या दाळाची संपादकीन नेल्ली दिकोस्ताचें तिचें म्हाका पत्र आयलें. तुजें तसलीं बरपां मेळचीं बारे अप्रूप तुमकां बरीत राव म्हणून तिणें म्हाका शाबासकी पटयली, प्रोत्साह दिलो. आनी तशें हांवें थोडें बरोवंक सुरू केलें. मागीर ताच्या पयलें बंबय वेच्या पयलें तुवें एक अनुवादीत नवलिका कांट्यांचो कुरीस म्हणलो मागीर एक बूक उजवाडाक हाडलोय न्ही. कांट्यांचो कुरीस म्हळ्यार ते दाळा डॉटर्स ऑफ सेंट पॉल तांच्या पब्लिकेशनांचेर धर्मभयणीचो तांचो पुस्तक आशिल्लो. इंग्लिशान आशिल्लो 210 पानांचो पुस्तक. ते हांवें कोंकणींत अनुवादीत केलो. ताका खंयचें नांव दिवचें म्हणून तिल्ले घुसपडलो. तो पुस्तक तो प्रिंट जाल्लो वासू वलेन्शे त्या दाळा ताणें प्रेस उगडलें मात्र. वासू वलेन्शे एडवीन
एडविन जे डिसोझान ताणें तें नांव दिल्लें. जोगतें नांव ताणें दिल्लें. कांटेस उकडीस 3000 कॉपी प्रती केल्ल्यो. आनी ती नवलिका निमाणी आशा त्या वेळास श्रीवंतान म्हाका उपकार मागलो, ही एक ल्हानशी काणी आसा, ती तूं कोंकणीक अनुवादीत करशी गे म्हणून. ताच्या विनंतीचेर हांवें ती 80-100 पानांची काणी ती कोंकणीक गेल्ली. म्हळ्यार ल्हान प्रायरस बरोवचें न्हय आसतना अनुवादाचें कामूय तुवें केलां न्ही. बंबय थोडीं वर्सां वावर केलो आनी तूं ट्रेनार तुका वचोंक पडटलें आनी प्रमाण सांगलें. बंबयचें जिवीत भोवशें हांगा गांवांत आसल्ल्यांक तें पळयल्या शिवाय समजोवचें ना. थंय लोकांची खेट गर्दी, ट्रेनांनी पैण करचें आनी ल्हान ल्हान घरांनी एकेका कुडाच्या घरांनी तांणी रावचें, तरी की एक वेगान तांचें जिवीत चलता म्हणून हें वय की. बंबईंतलें जिवीत वय ल्हान घरांनी 7-8 जाणां रावून सुदारसूचें जिवीत. तातूंय मागीर गांवांत रावन कोणी गेल्यार तांकांय रावन दिताले. त्या वेळा व्हड काळीज आसलें. त्या वेळा ल्हान ल्हान घरां आसलीं, पगडी दिवन रावची तसलीं घरां आसलीं. आमी रावच्यान म्हज्या भयणी वटूक हांव रावतालो आनी आमी 8 जाणां रावताल्या ल्हान घरांत. माया मोग आसलो, सुदारसूचें देणें आसलें. आनीक आमी पैन करचें जाल्यार रेलाचेर आनी उपरांत बस धरून, तशें पयलीं लांब आसलें आनी पयलीं कश्टांचें आसलें. तशें जिविताक मस्त अनुभव ते मेळटात म्हणटात. जिविताक मस्त अनुभव मेळटात. कश्टांचें जिवीत कितेंय जाल्यार कश्ट आयल्यार हरदें दिवचें, फूड करचें धैर्य येता. बंबई गेल्ल्यान तुवें शिकप भोवशा मुखार सरलें. म्हळ्यार तुवें ग्रॅज्युएशन केलां, मागीर पोस्ट ग्रॅज्युएशन शिकप जोडलां, त्या विशयान थोडें सांग पळया. वय बंबईंत हांवें शिकप मुंदर सरलें. हांव कित्याक गांवांत PUC मातशें मात केल्लें. मागीर बंबईंत हांव बॉम्बे युनिवर्सिटीचें इकॉनॉमिक्सांत अर्थशास्त्रांत हांवें म्हजी पदवेचें शिकप केलें. त्या वेळा हांव कामूय करतालो आनी पदवेचें शिकपूय केलें. म्हाका भाशेनी मस्त अभिरूच आशिल्ली. ताचे मदें तें काम करतना हांव मॅक्स मुलर भवनांत वचून जर्मनी 6 म्हयने जर्मनी शिकलो. ते जर्मन शिकायचें जाल्यार म्हाका भारी त्रास जाताले, कश्ट जाताले, कित्याक हांव वर्ली काम करतालो. जर्मन क्लास आसली सांजेर 6 वरार आनी म्हाका काम आसलें सांजे 5:30 वरां पर्यंत. ते वर्लींत हांवें चर्च गेट येवन त्या मैदानाचेर ओवल मैदानाचेर धांवून मागीर मॅक्स मुलर भवनाक वचचें पडटालें. अर्द्या वरां हें पुरो अर्द्या वरां भितर जायचें आनी वेळार पावचें. तशें ती 2 वरांची क्लास आसली सांजे हप्त्या 2 फावटी. तशें हांव थोडें जर्मन शिकलो. त्या वेळा बंबई 6 वर्सां काम केल्या उपरांत हांव त्या वेळा लग्न जाल्लो आनी बंबई घर करचें जाल्यार कितले कश्ट आसा सगळ्यांक उरता आसा न्ही. देखून बऱ्या फुडारा खातीर हांव मागीर दुबय गेलो 1970-9 इसवेंत. मागीर दुबय गेल्लो हांव. म्हजी कोंकणीचो वावर पुरा थंयच बंद जालो. सकाळीं हांव सांज पर्यंत काम आसलें. तशें जाल्यार खंयच्याय फुरसत मेळनासली. मागीर कुटाम आयलें, भुरगीं जालीं, भुरग्यांची शिकप हें म्हणटना खंयच्याय मागीर वेळ मेळनासलो. कित्याक सकाळीं 7 वरां कामाक पावचें आसलें. सांजेर वेळ करून घरा येतना मागीर 6 जातालें. मागीर घरचें काम आनी म्हणटना मागीर खंयच्याय वेळ मेळनासलो. तशें 25 वर्सां म्हजो कोंकणीचो वावर बंदच जालो. भुरगीं पुरा थंयच जाल्लीं, शिकपूय थंयच जाल्लें. कितलीं जाणां भुरगीं? म्हाका 3 जाणां भुरगीं, 2 चेडवां 1 चेडको. तशें तर तुमकां कुटुंबाच्या जिवितांत थंय हेर राटावळींक तातूंत साहित्याचे कृशेक कांय वेळ मेळ्ळो ना म्हाका. सादारण एक 25 वर्सां ते बरोवचें बंद केल्लें. 25 वर्सां भरती 25 वर्सां बंद केलें. ताच्या उपरांत बरोवंक सुरू केलें. तें दायजी दुबई म्हणून एक संघटन सुरू जालें. साहित्यीक वावर मस्त चलतालो थंय. ताच्या उपरांत तुमी परत्यान कोंकणी बरोवंक. तांणी म्हाका दायजी दुबई संघटनाक मेळोवंक बरी उत्ताय केली. सुरय रावनार गेलो पूण म्हाका बरी उत्ताय केली. मागीर हांव तांच्या वटूक सरवालो आनीक थंयतान हांवें परतून बरोवंक सुरू केलें. कित्याक दायजी दुबईचो तेन्नाचो ध्येय आशिल्लो कोंकणीची उदरगती. कोंकणींत लेखनां बरोवन, कविता बरोवन कोंकणीची उदरगती करीचे. देखून हांव दायजी दुबईक सरवालो. वय भोवशें एक फाटल्या 17-18 वर्सां पाटीं गेला. सादारण 2000 इसवेच्या त्या वेळार पळोवंक गेल्यार मंगळुरांतले आनी कर्नाटकांतले हेर भागांतले कोंकणी उलोवचे सबार जण, थोडे एकले आनी थोडे कुटुंबां सांगात थंय दुबयंत कामा खातीर वचून थंयच मस्त वर्सां तावन आशिल्ले. आनी साहित्याचो वावर तांचो हांगा गांवांत आसतना चल्ल्या तितलो थंय तांकां चलोवंक साद जायनातलें. देखून तांणी असलें एक संघटन केल्यार बरें साहित्याचें कांय काम चलतलें म्हणलें एका मनाच्या चिंतप्यांनी प्रसंगात येवन असलो एक पंगड बांदलो म्हूण आयकलें. वय त्या पंगडान बरे बरोवपी आशिल्ले. स्टीवन मस्करेनस, हेमाचार्य म्हणून, मेल्विन रोड्रिगस, CGS तकोडे आनीक स्टॅनी निरुडे, स्टॅन आगेरा मुल्की, हे सगळे त्या तळाचे बरे बरोवपी पयल्या गांवांत ते हांगा नावडदीक आसले. आनी ते फुडारा खातीर ते पावल्ले. तेन्ना त्या दायजी दुबई संघटना मुखांतर कोंकणीचो बरो वावर जालो. कोंकणी शेत फुल्लें म्हणीत. वय मागीर अशें पळोवंक गेल्यार मंगळुराच्या की चड मंगळुराच्या भायर कोंकणीची कामां मस्त जालीं आनी कवी गोश्टी जाताले, कविता बरयताल्यांचे थोडे एक बसण्यो जाताल्यो आनी हेर साहित्याचे
पुस्तक परगटचें आनी प्रोत्साह दिवचो, गांवांत तांकां कोंकणी कार्यक्रमां जाताना ताच्या खातीर दुडू जमोवचो, जाल्यार पुरो काम तें जालां. देखून तुमी गांवांत पयस आसल्यार आमच्या सांगात आसल्या बरें आमकां हांगा गांवांत आसल्यांक बगतालें. वय जायतें बरेंपण जालें, कित्याक तांणी दायजी पुरस्कार सुरू केलो आनीक कोंकणींतल्या बऱ्या बरोवप्यांक पुरस्कार दिवंक तांकां उत्तेजन दिवन तांणी सुरू केलें. तशें जाल्यार मस्त जायतें बरेंपण जालें. त्या वेळार तुमी कशें तें मेतेर जाल्यात तांच्या सांगाता? एक मेतेर जाल्लो हांव बरपा मुखांतर कविता म्हजी परतून फुल्ली कविता बरोवंक परत्यान सुरू केल्यो. खंयचेय संघटन दुडवा विना चलना. एक वार्षिक कार्य करचें जाल्यार दुडू जायचें पडटा. आनी म्हजें काम अशें आशिल्लें की म्हाका एडवर्टिजमेंट हाडूंक तांचे परस ती कशें सुलभ जातालें. एडवर्टिजमेंट हाडून खंयच्या हाका दुडू जमोवंक हांवें मस्त कुमक केली. तुमी एक साहित्य मात्र न्ही, ते संघटकांच्या बराबर तांच्या बुजां दिवन म्हणल्यार बरी दुडवाची मजत नासतना खंयचेंय काम करूंक साधना, त्या दिशेनी तुमी काम करूंक हय. आनी दुसरी एक संगत आशिल्ली, ते उरले सगळे बरोवपी म्हजे की प्रायान मस्त ल्हान. आनी तशें जाल्ल्यान हांव एक तांचो एक मलगडो सलाहदार सांदो म्हणल्यार बरी जालो. तांणी स्विकार केलें तशें? तांणी स्विकार केलें, तें तांचें बरें म्हण. आनीक तांकां कसली सलाह जाय जाल्यार म्हळ्यार तुमकां तें गल्फ राष्ट्रांनी काम केल्लो अनुभव आसा, प्रायेचो अनुभव आसा, जिणेचो अनुभव आसा. तशें जाल्ल्यान भविश्यांत दोनी कुशीन बरेंपण जालें म्हूण दिसता न्ही. कित्याक तांचें की पयलीं हांव गल्फाक पावलो जाल्ल्यान म्हाका इल्लेशे चड अनुभव आसलो. 25 वर्सां साहित्याचो कांय वावर करूं ना, म्हळ्यार कामांत व्यस्त आसलो, कुटुंबाची जबाबदारी, भुरग्यांचें शिकप हें तें पुरावण जालें. त्या 25 वर्सांनी तें केल्लें काम कसं जालें? म्हळ्यार तुमकां तितलें बिजी दवरलें जाल्यार कलो हुद्दो तो कली वृत्ती कामाक अपॉयंटमेंट पत्र म्हणटात न्ही, तें म्हाका हांगास मेळिल्लें, नाजाल्यार हांव थंय वेतो ना. कित्याक हांव सुरवेर गल्फा वचून अर्गातलो, पूण बऱ्या फुडार खातीर म्हाका वचचें पडलें. अपॉयंटमेंट पत्र हांगास मेळिल्ल्यान हांव गेलो. आमची कंपनी आसली ब्रिटीश मेल्टर कन्स्ट्रक्शन्स. ती दुबय एल्युमिनियम कंपनी म्हणली, ती व्हड कंपनी बांदताली. थंय सुमार 15 म्हयने काम करून तांचे संगी ब्रिटीश मॅनेजमेंट तांचे वट्ट काम करून पेरंट कंपनी दुबय एल्युमिनियम तांकां हांव सेरवालो. हांवें दुसरे कडेन कामां बदलिल्लीं नात. एक कडेन गेल्लो थंयच उरलो, 30 वर्सां थंयच उरलो. थंय दुबय एल्युमिनियम कंपनीन 30 वर्सां काम करून भोवशा बरी कंपनी आसा जे म्हण दिसता म्हाका. हय, थंय तांकांय म्हजें काम पसंद जालें. सट्टा ब्रिटीश सांगती काम करतले आनीक म्हजे मालगडे मुखेल अधिकारी पुरा ब्रिटीश आशिल्ले. तांकां म्हजें काम पसंद जालें आनीक देखून हांव निवृत्त जावच्या प्रायेवरनी 3 वर्सां चड उरलो. म्हळ्यार तुमची सेवा जाय म्हणून कंपनीक बगल्ल्यान तुमकां रावयलें. त्या वेळारच तुमी ह्या दायजी दुबय संघटनान ती तुमचे साहित्याचो वावर परत्यान फुलयलो आनी संघटनान ती तुमी तांकां बळ दिलें. ताच्या उपरांत फाटल्या थोड्या वर्सांनी तुमी तेंचें काम निवृत्त जाल्या उपरांत गांवांत रावंक विंचवण केली न्ही? हय, ताका एक कारण आशिल्लें. कित्याक म्हाका सुमार संख्या मतीन गेजी आशिल्लो. म्हजें घर बंबय आशिल्लें. मागीर हांवें चिंतलें निवृत्त जाल्या उपरांत हांव तूं जल्मन व्हड जाल्ल्या गांवांत कित्याक रावूं नजो. म्हळें हांवें मागीर गांवांत रावंक चिंतलें. कित्याक हांव म्हजो उस्वास हांगा आशिल्लो, हांगाचें वारें हांवें सवयलें, देखून गांवांतच रावचें म्हूण हांवें चिंतलें. आनी मायगांवची एक व्हडणी आशिल्ली. वय, जायत्या जाणांनी म्हाका विचारलें आसा तूं कॅनडा कित्याक वचना म्हणून विचारलें आसा त्या दाळा गल्फ सोडून येतना. पूण म्हाका गांवांत रावची आशा आशिल्ली आनीक देखून हांव गांवांतच येवन रावलो. आतां खंय रावतात तुमी? म्हजी फिरगज मिलार. हांवें रावचें कल्पना रोड म्हणून वासलेन, मंगळूर शारा भितर. थंय हांवें फ्लॅट घेतलें, थंय येवन रावंक सुरू केलें. हांवें 2010 इसवेंत हांगा रावंक सुरू केलें. 2010 इसवेंत आतां तुमी मंगळूरचे निवासी म्हण येता. गुरुपुरांत तुमच्या कवडुरांत आतां वेचे येवचें आनी कांय आसा? म्हजो भाव आसा थंय, म्हजो निमाणो भाव आसा, म्हजे मालगडेन घर आसा थंय, आनीक थंय येवन वचून आसा हांव. म्हळ्यार लागींच आसात. ल्हान आसतना कविता बरोवचें हें तें प्रकृती तावन पळयल्लें, तसो अनुभव आनी तो संतोश तें तावन प्रेरणा स्फूर्ती म्हणलें. ताचे उपरांत बंबई थोडें बरोवचें काम चल्लां. ताच्या उपरांत दुबयन ती मदें थोडी वेळ तुमी लिखणेक विशय दिल्यार परत्यान तुमी बळान बरोवंक सुरू केलां. आतां 2 कवितांची पुस्तकां तुमच्या उजवाडाक आयल्यांत, तशें थोड्यो प्रशस्त्यो इनामां हें तें पुरा मेळ्ळ्यांत. त्या विशयान थोडें सांगा पळया. कित्याक कवितेची जर म्हजे भितर आसली ती परतून जिवाळोवंक कस जालें नात. हांवें 25 वर्सां बरोवचें सोडल्यार तें बरोवचें देणें म्हाका आशिल्लें, देखून तें परतून जिवाळोवंक कस जालें ना. आनी तोलो एक बवर आनी एक पटी कारण मेळिल्ल्यान आनीक हांवें गांवांत येवन राविल्ल्यान आनीक हांवें सट्टाव कविता बरयल्ल्यो. म्हजी कविता पुस्तकां पयलींचें रुमडी फुलां
आनी दुसरें रस्त्या देगेचीं फुलां कित्याक म्हाका प्रकृतीचो मोग चड. आनी तांतूं बरे प्रास तुमी विणटात. हय थोडे फावटी आमी वाचता कविता प्रास करतात, त्या प्रासांत थोडे फावटी आमकां वाचतना तेके त्रासय जातात. पूण तुमचीं पदां एक तर कविता सुललीत, सुडाळ आनी म्हळ्यार सुलभयेन वाचून वचेत. तुमकां कांय खंयच्याय हेर भाशेच्या साहित्याचो प्रभाव पडला? वय आसा ना म्हणना. हांवें सांगलें म्हाका भाशांनी खंयची मस्तो अभिरूच आसली. जावी कन्नडा जावं दी जर्मन खंयची म्हाका भासांनी अभिरूच चड. हांव हायस्कुलांत आसतना कन्नडाच्यो भामिनी षटपदी म्हाका भारी पसंद जाताल्यो आनीक हांव कन्नडांत हांव हुशार आसलो. इंग्लीश भाशेच्या प्रासांनी म्हाका मस्तू प्रेरण दिलां. उदाहरणाक एलिजी रिटन इन द कंट्री चर्चयार्ड थॉमस क्रीची तांतले प्रास म्हाका पिशार घालताले. एलिजी रिटन इन द कंट्री चर्च. आयच्या दिसा की एलिजीची खबर उलयनातले साहित्याचे अभ्यासिनान म्हण दिसता. वय तांतल्या प्रासांनी म्हाका निजायकी पिशार गेलां त्या एलिजी रिटन इन द कंट्री चर्चयार्ड. कित्याक तांतले थोड्यो लायनी आसात. फुल मेनी ए जेम ऑफ प्युरेस्ट रेसरी इन द डार्क अनफॅथम्ड केव्स ऑफ द ओशन बे. Full many a flower is born to blush unseen and waste its fragrance in the desert air. ते प्रास आयकतना म्हाका एक नवो अनुभव जाता. वय आतां हें आमची लोव उबी जाता. एलिजीचे ओळी कोणें ते सांगल्यार खंयच्या गिकाल्यार ताणें बरयल्लें थॉमस क्रेन. पूण आजी की तें वाचतात आनी ते आतां तसो आनंद भोगतात साहित्याचे मोगी. आनी तातूंत एक आसा तांतले सुरू 4 चरण तो एका शब्दान तो तातूंत हाडटा. तो ते पयलींचे 4 चरण मागीर एक शब्दान तो त्याची सिनॉप्सिस दिता. आतां कविता विशयांत आनी तुमच्या पुस्तका विशयांत इतल्या उलयल्या उपरांत तुमचे 1-2 कविता. रुमडे फुलां पुस्तकांत तुमी गेल्ली एक कविता आनी रस्त्या देगेची फुलां पुस्तकांतली कविता. हांतले एक थोडे ओळी म्हणी वाचून सांगेत की आमच्या आयकुप्यां खातीर. हांव पयले रुमडी फुलां तांतली एक कविता वाचतां. आतां ही कविता जीवघात करच्या मनशा विशयांत आसा. हांवें सबार जीवघात हांवें म्हज्या दोळ्यांनी पळयल्यात. ही कविता हांवें बरयल्ली कित्याक हांव कॅम्पाची मेलविचारान पळयतना एका मनशान फांत्यार उठून न्हांवन बी जावन ताच्यात कुडांत जीवघात केल्लो आनीक म्हाका तें वसजत पडलें कित्याक हांव मेलविचारान पळयतालो न्ही. देखून पुलीस येतना म्हाका तें वसजत पडलें आनीक ताची कूड देंवयतना आनी ताणें मलयाळमान बरयल्लें पत्र तें हें पुलिसांक सांगतना न्ही म्हाका तें असजत पडलें. तातूंत प्रेरण दिवन हांवें ही कविता बरयल्ली. जीवघात करिनाका म्हूण. सोय रे पिशा सलीस तुका करूंक मुरे जीवघात. मारताय कुराड जिनये रुका कुटमाक केदो अवघात. एके घडयेक चिंताय खरें जिनयेंत उरलां कितें. जियेवच्या प्रास मरण बरें चिंताप मुरे रितें. फोळकुरो तूं चंचल मतीन रुकाक गेशी दोरी. करताय मुरे हरएक रितीन रसनार हक्का सोरी. घर बांद तुरे वाडून आसता आवयक जावंक नाय वचें. घर बांद तुरे वाडून आसता आवयक जावंक नाय वचें. करूंक वेताय चिंती नासता जिवीत तिचें खचें. तूं न्हय एकलो जिनये तोटांत देखसो खोडू घडी. कितलेशे जण आवरा लोटांत उपेवन जोडटात तडी. जिनयेंत आमास काळी मोडां बाळवनांत ती लांब काळ. सान्नें फुलता हास्ती तोंडां संभ्रमतात रे सकाळ. राव रे मातशें उतरोवन वसो निराशेची घडी. कातर नाका उबी आसूं फळां दिवची माडी. बारी बरी आसा, आशावाद आसा, प्रास भोव अपुर्बाय आनी सुललीत आसात. तर आतां रस्त्या देगेची फुलां त्या पुस्तकांतली एक कविता वाचचेत की. तांतली एक हांव कविता वाचतां. ही कविता हांवें नायगरा वॉटरफॉल्स पळोवन घरा येवन बरयल्ली कविता. जळपड. मैला मैला वाळून वाळून खटपां वयल्यान लोळोवन लोळोवन अत्रेगाच्यो लाळी गळोवन मारताय उडी हांसून हांसून. भियासो कांय सारोन आसून थळाक पावताय नासून नासून. हास्यांत तुज्या फुलतात लायो उसयतात कांय पाकळ्यो जायो. आकाश दोणू पांयांक पडलां
रुंबा नासतात वाळ्यांत बदकां, दुवरी उठून जातात मोडां, मान बागायतात भोंवती जडां. निळशे देगेर धवी साडी, हजारशे माग वळून सोडी, उदकाक कोणें साबू घाला, दूद हांगा वतून गेलां, दर्या सुकणें जाल्लो जाल्यार खेळून आसतो येस तळार. सोयतात तुका हजार दोळे, काळजांत भरून व्हड उमाळे, कुडी मनांत कांय ना वजन, वेळ रावला हेंच कांय सासण. वोवळे सकट उगडून तोंडां देखूंक पडल्यात सृश्टी नावलां. दोळ्यांक हांगा वोळ ना, वेळाक हांगा मोल ना, श्रेश्टे सक्ती खेळटात हांगा, खंयसरी असो मेळ ना. उदकांत तुज्या खेळची आशा, वाळ्यान तुज्या वाळशी आशा, नायगरा नायगरा कशें तुका व्हरूं घरा. बारी बरी आसा. प्रकृतीचो मोग तुमच्या हर एका कवितेंत उठून दिसता आनी अपुर्बायची कविता तुमी आज आमच्या आयकोप्यां खातीर सादर केल्यात दोन. MP रॉड्रिगस बाब निवृत्त जावन मंगळुरांत आसात. साहित्याचो वावर चलता आनी ताच्या सांगात सांस्कृतीक वातावरणान ती तुमी मिसळून आसात. तशें म्हणटना कोंकणी साहित्यांत आयल्या वरच्या वर्सांनी कविता शेतान जायतलीं फुलां फळां फुलचीं आमकां दिसून येतात. तुमचे तसले मलगडे कवी मार्गदर्शक आमच्या मदें आसचे आमकां भोव संतोश. आमच्या सर्व आयकोप्यां तर्फेन तुमकां हांव देव बरें करूं म्हणटा, कित्याक तुमी आतांच्या तरण्या जनांगामध्ये आनी मलगड्या पिळगेच्या एक साहिती जावन आसून एक सांको म्हणल्या बरी तुमी आसात आनी तुमचे तावन कोंकणी साहित्याक मस्त बरेंपण जालां. तातूंय कविता शेताक बरेंपण जाल्लें आमकां दिसून आयलां. तुमकां फुडल्या दिसांनी बरी भलायकी, लांब आवक आनी साहित्यांत आनी की चड वावर करूंक अवकाश मेळोन दी म्हण हांव आशेतां. तुमकां देव बरें करूं आमच्या सांगाता इतलो वेळ कसिल्ल्याक. तुमकांय देव बरें करूं, म्हाका अवकाश दिल्ल्याक तुमचे लागीं उलोवंक देव बरें करूं. एदुळटाय तुम्ही साहित्यिक सांज ह्या कार्यक्रमांतू MP रॉड्रिगस म्हळ्याले लिखणे नांवान बरयतलो साहिती कवी मेरियन पौल रॉड्रिगस हांगेल संगाता संवाद आयकलीं. ती संवाद चलायसून दिलेले कन्सेप्टा फेर्नांडीस हांगाक आयचे कोंकणी कार्यक्रम समाप्त जाता. नमस्कार.